रोड आसता कळसर सांखळी रोड आमगेलो आग्नेल बाबा घरा कडेन सुद्दां रोड लास्ट 12 वर्सां जाली कंस्ट्रक्ट केल्लो तो रमेश तवडकरान केल्लो तो पूण तो रोकडो 5 वर्सांनीच तो रोड पाड जालो आनी लोक इतले बेजार जाले की अक्षरशान तो रोड सामको पाड जाल्लो. आतां परत तो आतां फायल कंटिन्यू केली ती फायल कंटिन्यू करता आनी ती तीन कडेन फायल एक कंटिन्यू करून घातली मोहिनी देवूळ गुरुपरदेशी आनी सातेरी टेंपल अशें करून तीन रोड एक कडेन ही फायल गायली आनी ही तीन फायल एक कडेन गायल्या कारणान ती रोड जावपाक पडलां. फंड्स ना फंड्स ना फंड्स ना कन गोवोरमेंटा कडेन आनी आयज ते फंड्स आमी इंदोर बाबान बी आमकां भरपूर हॅल्प केले ह्या रोडा लागून तशें रमेश तवडकरान बी हॅल्प केले आनी आमचे हेयी उमेश आनी जेयी बी सगळ्यांनी मेळून आमकां आयज हॅल्प केल्ल्यान हो रोड फुडें पावल्लो आसा. आनी हांव तांकां सगळ्यांक मेळून काळजांच्यान देव बरें कर म्हणटा की आमचे लोक अक्षरशा बेजारले ह्या रोडा लागून आनी ते आमचेर पंच आसले कारणान पंचान बीन हेणी रिक्षा पागीन बी बरेंच मेहनत केले ह्या रस्त्या लागून आनी आयज हो रोड पास जाला आनी आयज लोकांनी बी सगळ्यांनी ह्या रस्त्याक कॉपरेट केला आनी इंदोर बाबा आयज प्रेजेंट उद्घाटन सोहळ्या हिंग उपस्थित आहा आनी हांव सगळ्यांचे आभार मानता. आयज हांगसर आमचे लोक कोळसोच्या भागांतले एकदम खुशाल जाल्ले आसा. फाटी कितलीशीं वर्सां जालीं ह्या रस्त्याचें कामूच जायना आनी तेमकां भायर सरों पासून घरांतल्यान पावसांत जावं फेस्तां परबेक त्रास जाताले तेन्ना आमी जायते पावट आमच्या आमदारा कडेन बाबा इंदोर फेर्नांडीस कितले पावटीच्यो मिटींग घेतल्यो आनी कितले पावट आमी बसले शेकी आमकां जाता जाता म्हूण रस्तो शेकी जावं ना आनी लास्टाक त्या रस्त्या खातीर जायते प्रायोरिटी लेटर जावं जायतो फावोर आमच्या आमदाराक मारचो पडलो कित्याक ह्या वाठारांनी काणकोणच्या सगळ्या वाटच्यांनी कामां चल्लीं आसा. कोण हायवे काम करता कोण आनी कन्स्ट्रक्शन दुसरें बाउंड्री वॉल सॅनेटरी वॉल अशें म्हणून हीं कामां सगळीं फाटीं उरलीं पूण आयज आमी काळजांत सावन खुशी कित्याक हें हें आमचें सपन जें आसलें आयज पुराय जाता आनी आमी आमच्या आमदाराक काळजांत तान देव बरें करता तशें आमची ही आमची गांवची पंचीन आसा तेकाय आनी हेज्या फुडें अशेंच आमचो आमदार जायत्या कामांनी फुडें येयल्लो आसा. लोक म्हणटा हें काम जायना तें काम जायना तेका जायते त्रास काडचे पडटा जायते पावटी त्यो फायल घेवन हिंगा पणजे सी एमा बलेन वचोन तेणें सी एमा स्पेशल रिक्वेस्ट करून हें काम करून हाडलां. फाटींच आमी मिटींग घेयल्ली तेजे कडेन तेणें सांगलें थोडे दीस राव आनी आपूण करून हाडटा म्हूण आमच्या आमदाराक तुमी थोडे थाळी दिया आनी देव बरें करूं म्हणून थँक्यू. सगळ्या कोळसाच्या भाव भयणाच्या नांवान सराक देव बरें करता तवडकर सराक. सगळ्यांचे स्वागत करता देवळान. आयज गुरुप्रदेशी टेंपल जो रोड आसा तेजें दामलेकरण सुरू जावपाचें आसा आनी तेजें आज औपचारीक इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. कितलींशींच वर्सां आनी वर्सां जाल्यार दिसता परत आनी तेजेर कांयच रिपेर आसा जालें ना आनी आज बसाच्या सहकार्यान हो रोड हांगा दामलेकरण जावपाचें आज इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. तशेंच ह्या सायडीच्यान खूब वर्सां एक फायल पेंडींग आसा रिटेनिंग हॉलाची ह्या देवस्थानाची आनी तेजे पयलीं टेंडर जाल्लो त्यावेळी फायली बॉसा कडेन हांव मागता की ताणें तेजें लक्ष घालचें. तुमच्या सहकार्यान हें देवळ देवूळ जें जाल्लें आसा आनी तुमचें सहकार्य हिंग फुडें जाय इतलें सांगून कारवार सावन आख्ख्या काणकोणाचे लोक ह्या देवळांत आसा ह्या देवाचे कुळागे आसा. ह्या देवळाक प्रत्येक सोमारा हांगा पूजा जाता आनी ह्या रस्त्यान यो वच सतत रस्त्या लोकांनी चालू आसता आनी डेली हें देवूळ चालू आसता आनी ह्या देवळांत दोन आमचे वेळीप आसा ते हांगा सद्दांच आसता. काणकोणचे एक तडफदार आमदार तशेंच
गोवा राज्याचे उपसभापती आज वो आम्ही रोडाचे दामरीकरण करतले त्यासाठी सदोदित प्रयत्न करपी म्हणजे त्या या दामोर कल्पाच्या समारंभात आमचे मध्ये असाय आमचं या वाड्याचं पंच रुद्रेश काजीबागांचं पंच बाई दीक्षा सावळे पंच बाब बिपिन आमचे मंडळाचे अध्यक्ष नंदीप तसे आमचे देवस्थानाचं बुधवंत देवस्थानाचे दोग जण वेळीप आणि आमचे बार वांगडी आणि त्याच्याबरोबर पिळगी असे आमचे परिसान उलयत असता म्हणटाय आमगेले आज बसान आमगे तशी पी डब्ल्यू सगळे इंजिनियर आज बसाच्या येणी सहकार्यान वात रोड जाता ह्या रोडाचे मायस्ता कितलीशी वर्स जाली ह्या रोडाचे कांयच जाय ह्या देवस्थान गेली ती पांच वर्सां सुद्दां कांयच जालें नासलेलें पूण बसान बेग्या बेगीन आमकां तो रोड करून दिलो कित्याक आमकां येता आसतना भयंकर त्रास जाताले तशेंच आमी बसा नजरे मुखार हाडून दवर दाखयले आसा की आमी बायल आमगे दिवजां जात्रेक जात्रेक आमी चप्पल घालनाय अशी 100-200 बायलो दिवज माथ्यार घेवन जेन्ना चलताय न्हू तेतूंत आमगे माणकुली भुरगीं आसताय जे 8-10 वर्सां भुरग्यांक आमी दिवज दिताय तीं भुरगीं आसताय तेन्ना चोवपाक त्रास जाता बसान आतांच आमगे इंजिनियरां सांगले आसा पिडब्ल्यूडीच्या की तें काम आसा तें बेगीन जावपाक जाय म्हणून आणि आमकां देवस्थानाच्या सगळ्या कमिटी बरोबर सगळी पांचची पिळगी इतली आशा आसा की बस आमगे हें काम करून दितलो म्हणून आणि बसाक हांव ह्या देवस्थाना मार्फत सांगता बसा आरोग्य बरो देवान दिवचो आणि ह्या काणकोणकरां बरोबर आमगे देवस्थानाची बरी सेवा करपाक ताका आरोग्य परिणाम बरो दिवचो असो आमी देवस्थाना फुडें हांव देवा फुड्यां मागता आणि तेमी सगळ्यांक देव बरो करून केलो रस्तो जालो सांग आणि बरो रस्तो आसा त्या दामोर मागेले मागे तारीर मागे वार्डांक सगळे वॉटमिक्सर रोड फक्त एकदेशे दोन कुडके एक 10-20 मिटराचे इतलेच उरलाय ते बसान करून दिता म्हणलाय त्या लोकांक बी हांव सांगता की बसा पांयान सगळे मागे वाडांक तळपण सगळे रोड जाले वॉटमिक्स जाले आणि दोन रोडां इतले कुडके आसात ते बस आमकां 100% करून दितलो तितूंत कांय दुबाव ना हा तळपणच्या लोक म्हणजे त्या ह्या देवस्थान लोक तो चड हा बस आमगे तळपण सुद्दां तुगे हॉल आ तारी तशें हॉल तुका ह्या देवस्थान सुद्दां पयली सुरवात केली बसान देवस्थान जावं कोणाक घर सुद्दां बांदता आसतना कोणाचो आदार जाय आणि कोणाच्या आदारानच त्या फुडें वचप आणि एक पाटी पावणेचें स्टोन घालपाक जो सपोर्ट करता त्याच्या पांयान मागीर फुडें घर ह्या देवळे तयार जाता ह्या देवळे देवूळ तयार जाता ह्या देवळे हॉल तयार जाता हे सगळें आमगे बसांतीन जालां आणि ह्याच्या फुड्यां जावचें इतलें हांव देवा फुड्यां गुरुप्रदेशा फुडें परत एक पाटी मागतां आणि बसाक बरे भशेन आरोग्य दिवचो आणि तेणें बरे भशेन आमगे काम फुडें व्हरचें काणकोणचे आमदार आनीक गोवा विधानसभेचे उपसभापती भोमाळे इजदोर बाब हांकां समस्त काणकोण सादोशकारांच्या वतीन हांव तांकां येवकार दिता ते आज हांगा आल्यात पयल सुवातेर हांव आमच्या सादोळश्या गांवच्या मोहिनी देवालय आनी इतर वाट्या वयले सगळे वाडेकारा वतीन आमदाराक पयलीं येवकार दिता आनी हांव सांगपाक सोदतां की जवळ जवळ 4 वर्सां जालीं ही जी फायल प्रिपेर केली तयार करता तेन्ना मोहिनी देवालय नांवान तयार केली आनी 4 वार्डांची फायल आमदारा मार्फत आमी तयार केली सादोळश्या मागीर गालजीबाग तळपण अर्दफोणार आनी सगळे इंटरनल रोड तातूंत आमी घेतले पूण ती फायल तयार केली म्हूण जाल ना ती फायल तयार करता आसतना तांकां जवळ जवळ 10-15 टेबलाचेर ती फायल वता आनी एस्टिमेट जाल म्हूण जाल ना एस्टिमेट जाता तेन्ना मागीर ताका फंड्स दिवपाक जाय मागीर टॅक्निकल सँक्शन हें सगळें आमदारान जाता तितली बेगीन बेगीन फोर्स मारून केल्ल्यान ही 3-4 वर्सां लागलीं म्हणटगीर तांकांय चडांत चड देव बरो करूं म्हणटा तशेंच आमगे पी डब्ल्यू डी जे ऑफिसर आसात ह्या ऑफिसरांनी बी
त्या फायली खातीर खुबसो प्रयत्न केला, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी मुग्या वार्डांत तर म्हाका उमेद दिसता की मुग्या वार्ड देवळा खंयचो रोड हांगच्यान प्लस पायतोड रोड, दुसरो आमगे बाळेवाड्या वयलो रोड आनी कुल्टी रोड, चार रोड मुगे मेजर ह्या फायलींतल्यान मुगे कवर जाल्ले आसात. तेन्ना म्हाकाय हें काम जाता तें म्हाका चडांत चड चड उमेद म्हाका आसा. आनी ताजे खातीर आमदाराक चडांत चड आनी देव बरें करूं म्हणटा हांव की ताणें हें प्रायोरिटीचेर एक्चुअल म्हळ्यार आमगे लॉकडावना पयलीं हें जावपाचें. लॉकडावन जाल्ल्यान कांय कारणान एक वर्स डिले जालें, नाजाल्यार गेल्ले नोव्हेंबर डिसेंबरा जानेवारीक हें जावपा आशिल्लें. म्हणटकीर तांकां देव आनी अशें तांचे आशिर्वाद आनी तांची नजर ह्या आमच्या गांवच्या लोकांचे उरूं दी. बारीक बारीक अडचणी त्यो ज्यो धांवपळीन ज्यो सॉल्व करता, प्रॉब्लेम मोकळे करता, ते तांगे हातांतल्यान अशें घडची दी अशी तितलीच अपेक्षा हांव तांचे कडेन दवरतां. आनी थोडेशे आमगे आतां पायतोडकार थोडे आया तांगे तो रोड थोडोसो मुखार एक्सटेंड केलो जाल्यार बरो जाता म्हणटा. म्हणटकीर तांगेली ग्रिव्हन्सीस कितें आसा तें आयकून तुवें तें सॉल्व करचें. आनी हांगा आमची उपस्थीत सगळे गांवचे लोक, आमचे मंडळा अध्यक्ष, सेक्रेटरी नंदीप दामू, PWD ऑफिसर आनी आमदार, आमची पंच, हें सगळे हांगा हजर राय बजर सगळ्यांचे हांव परतून आभार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे वॉर्डाचे पंच बाब बिपीन रुद्रेश आनी बाय एल्डा, हांगा ह्या देवस्थानाचे सगळे मजन आनी अधिकारी, त्याच भाशेन आमच्या मंडळाचे बाब नंदीप आनी बाब दामू, आमच्या PWDचे सगळे इंजिनियर्स आनी हिंगा जमलेले मोगाच्या भावान भयणांदो. म्हाका उगडास आसा जेन्ना हांव इलेक्शनाक भोंवतालो मोटरसायकलीन एल्वीस बाबाक घेवन, आनी आमी सगळ्या गांवांनी घर घरांनी भोंवले. म्हाका दिसता म्हाज्या भाशेन आनी एल्विसा भाशेन खंयचोच बाबा कँडिडेट भोंवना आसतलो घर घरांनी. टोटल मतदारसंघ आमी मोटरसायकलीन भोंवले आनी ज्या ज्या जाग्यांचेर बाबा खूंय प्रश्न आशिल्ले तितले आमी बरोवन घेतलेले. पूण आमी ज्या वक्तार आमी निवडून येयले त्या वक्तार सरकाराची परिस्थिती बिगड आसली. सरकाराची परिस्थिती इतली बिगड आसली की फायनान्स म्हणलेले उलोवपूच ना आसले. कित्याक तेन्ना मायनींगूय बंद आसलें, ट्युरिजमूय बंद पडलें, पयसो येवपाचो बंद जाल्लो भितर. सो ह्या परिस्थितीन आमी आमदार जाले, लोकांनी म्हाका निवडून दिलो. आनी ह्या परिस्थितीन जेन्ना तूं आमदार निवडून दिता, मंत्रीपद नासतना हांवें जीं कामां केल्या आतां ह्या चार वर्सांक हो तीन वर्सां हांव चॅलेंज मारतां. कित्याक आतां जाय जाणां थँक्यू म्हणलें, फायली पेंडींग म्हणलेलें. हांव अग्गी थंड आयकलो, भाशण करूं ना. आतां म्हणलें हांव सदमलो हिंग येतलो देवासपणां देवाचे उजीर कितें आसा तें सारें फॅक्ट सांगतलो. जरी तर 12 वर्सां हांव नाहल्लो हिंगा, 12 वर्सां आमदार नाहल्लो हिंगा, 12 वर्सां तुमचे कडेन एक बरो आमदार आसलो, एक बरो मंत्री आसलो, सरकारा कडेन पयशे आसले, भरपूर पयसो आसलो. तेन्ना बाब मनोहर पर्रीकार आसलो, तेन्ना इतलो पयसो आसलो. पूण आमचे बॅड लाक की आमच्या टायमार पर्रीकार दुयेंत पडलो. उणें म्हळ्यार 1.5 वर्स तेणें दुयेंतान काडलें, फायल क्लियर जायन जाली, आमी ऑपोजिशनाकूच उरले. मागीर आमी चिंतलें की बाबा आमी BJP गेल्यार आमच्या ह्या 3.5 वर्सांक कितेंय काम जातलें म्हूण. आनी तें धोरण धरून आमी डॉक्टर प्रमोद सावंताक चीफ मिनिस्टराक सपोर्ट करपाक आमी 10 जाण भितर सरले. कारण कितें? आमी भरपूर पयशे घेवन भितर सरले. सॉरी, हें देवूळ आसा, म्हाका हिंगासान वचोंक दिनाका. एक पयसो आमी कोणाकच घेवूं ना ह्या सरकारा कडेन की आमी तुका सपोर्ट करताय म्हूण. आमी फक्त सांगलें की जात त्या प्रमाणे आमचे बाबा कितेंय डॅवलपमेंट कर. काल आमच्या मंडळान प्लस यूथ मंडळान मुन्सिपल हॉलान यूथाक हांवें भाशण कितें केलें? CM कडेन एकूच मागली वस्त, CM म्हाज्या मतदारसंघाचें डॅवलपमेंट करून करता, तेजे वयल्यान भाशण करूं जाय. सो म्हाजो इंट्रस्ट, म्हाजो सेल्फ इंट्रस्ट कांय ना, म्हाजो इंट्रस्ट हें डॅवलपमेंट करपाचें. पूण हिंगा अशें जाता, ही फायल रे आमच्या आमदारान केल्ली तेन्ना ती पास आतां जाली आसतली, तें कांयच न्हू. सो उलोवपाक सोंपें, पूण जे परिस्थितीन तुमी म्हाका हिंगा आपयल्लो देवळाच्या मदान उगडास आसा तुमकां न्हू, रातचे तुमी म्हाका आपयन हाडलेलो इजर बाब आमचें मातशें हें काम करून दी म्हूण. त्या वक्तार तुमकां सांगलें हांवें मातसो म्हाका थोडो टायम दिया, हांव कशी परिस्थिती आसा त्या प्रमाणे काम करून दिता. कित्याक आमचे कडेन असो मतदारसंघ आसा, 100 पंचायती आसा, 1 म्युनिसिपाल्टी आसा. हय, 100 पंचायती आनी 1 म्युनिसिपाल्टी एरिया, ह्या इतल्या एरियेंत काम कितें आसा तें पळयात. तुमी सर्वे करा कितलें काम आसा तें आयज पासून.
कितले डेवलपमेंट जाले फाटले 12 वर्ष तेय तुम्ही पया आणि हांव आता या 3 वर्षांक येऊन किती काम केले तुमको तुमची दया मुखार आसा। सो हे लोगून मोहिनी टेंपल बाब बिपीन माझी फाटी वसो लागलो इजर बाब कोरिया कोरिया पण सरकाराकडे पैसे ना काम करतले झाल्यावर ही परिस्थिती हांव कितलेच काम करपी तरी आसना बाब डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हाका किती म्हण मानता म्हण हांव नको ओके इजर आटीची फायल म्हणटा हाड मागीर हांव पर्सनली हिंगासान मडगांव वयता मडगांव सावन पणजे वयता पणजे बाबा ह्या मामादा आयतार कॉन्ट्रॅक्टर आयतार एक डेप्युटी स्पिकर जावन लागून हांव फायली घेवन भोंवता कोण एक बाबा पिवन लावन भोंवचना पूण हांव भोंवता पिवना भायर ह्यो फायली घेवन सॅक्रेटरेट हांव वयतां आनी सॅक्रेटरी अप्रुवल मेळपाक एक फायनान्शियल बाबा अप्रुवल मेळपाक जे कोण जाणा ते जाणा येयल्यो फायल्यो रिमार्क मात्ता परतून धाडटा। सो तरी आसतना माझ्या गांवान माझ्या मतदारसंघान आयज हें डॅवलपमेंट करपाक म्हाका इतली उमेद जाता की म्हाजें आमचो सी एम हाजें काम करता म्हूण। सो हांव सजमतां की बाबा तुमकां हे मॅसेज जी हांवें दिल्या जे थोडे कितें उलयता तुवें आयकूंक ना दिसता तें रोखडें हय ती मॅसेज तांकां पावोवची कितेंय जाल्यार हेणें केल्लें तेणें केल्लें म्हणटा तें केल्लेंच केल्लें म्हणटा तुमी पूण जावूं जाय न्हू मेन तें आयज ह्या रस्त्याक लागून कितले रस्ते येता पळय सेम वे मुन्सिपाल्टी तयार केलें म्हागे लोली गांवान पयले रस्ते केले सगळ्याक थोडे उरल्या दोन तीन मामादाचो एक उरला पूण सगळे रस्ते काय गांव म्हाज्या लोली गांवान केले ताका अजून पेमेंट पडला रे ना हांव ते कडेन तरी आसा प्रेशर हाडटा काम कर म्हणटा पयशे नासतना काम करप पयशे ही परिस्थिती आयज आमची सरकाराची आसा देवा कृपेन फुडलें एक वर्स जें आमचे कडेन आसा तेन्ना आमकां बाबा थोडे पयशे येयल्या पुरो म्हणून हांव मागतां कशें करून हें मायनींग चालू जाल्या पुरो सेंट्रलांनी थोडे पयशे दिल्या पुरो डॅवलपमेंट लागून जाल्यारूच आमच्यांनी सगळ्या मतदारसंघान जायतें डॅवलपमेंट करूं जातलें हें सांगून तुमकां सगळ्यांक हाजीर आसल्यांक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी वसत तुमी आमकां सपोर्ट दिवचो आनी विश्वास दवरचो की बाबा ह्या मनशाक आमी वोट मारीत जाल्यार फाल्यां आमचें कितें काम जातलें इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा आं पुलीस लोक हय फुडे वचना तेंच सांगता पासून तुमकां तेंच सांगता हांव पूण आतां तुमी आयकल्लें ना भाशण कितें केलें तें तुमी आं सो ना आतां कितलो जालो कितलो करून दिता तुमकां हॉटमिक्स तेंच तुमी म्हाका सांगा धाकटो धाकटो कुडको करून तर फिनीश करून आसा न्ही बेबीन एस्टिमेट खंय पावलो तें सगळें लिस्ट काडटा सायबा कडेन हाडून दिता आं आसा आसा काम जाता हें आमचें हांगा